फादर तुमकां एक पार्सल आसा. पण थंय दवर पळय. काल ఏదో ఒకటి పార్సెల్ అబ్బా క్రిస్మస్ ఆగా ఇంకుస్ వరదట్లాగి ಬಾಕ್ಸ್ ಇತ್ತದಡ್ಲ कोणी काय इन्फॉर्मेशन देऊ ना. वाव बाळूक जेजूचे कॅलेंडर. ओ बाळूक जेजूचे पॉकेट कॅलेंडर. हां हांगा सुपिरियर आयलो. सुपिरियर फस्ट कॉपी दिवया. बाळूक जेजूचे पॉकेट कॅलेंडर. थँक्यू व्हेरी मच. आमकां असं नाही हे सक्कड बाळगच्या भक्तिकांक भक्तिकांक पावूं ती म्हणून म्हजी आशा आणि सगळे वर्सभर जेजू बाळग. येस एकडच्यान जेजू बाळूक आनी एकडच्यान डेट्स कोण सकड पुणशेता घेतात तुमकां एक एक कॉपी तुमी व्हरा हेरांक दिया. सगळे वरस बाळका जेजूच्या बेसांवान करसिया. इन्फिंट जीसस श्राइन मँगलोर. द मोर यू ऑनर मी द मोर आय विल ब्लेस यू. बाळका जेजूची बसवणी ही. आनी हांगासर आनी एका सांताचें पिंतूर आसा आनी तो जावन आसा कुर्साचो सांजवांव सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस. ताका 2026 वर्सां ह्या वर्साक सांत म्हूण परगटून 300 वर्सां जातात. सो एक जुबल्यो. तशेंच पवित्र सभेचो दोतोर डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हूण परगटून 100 वर्सां जातात. 2 जुबल्यो एकाच सांताचे ह्या येवंक आसच्या 9व्या वर्सान. त्या देखून ताचेंय रुपणें ह्या कॅलेंडरार आसा आनी फाटल्यान सगळ्या वर्साचें कॅलेंडर बाळूक जेजूच्या पुणशेताचो एड्रेस आसा. तुमच्या पॉकेटीन दवरयत जाल्लें कॅलेंडर डेट पळोवंक मात न्ही बाळका जेजूक तवळ तवळ पळोवन नामान करूंक आनी तसो उगडास करूंक.